आम आदमी पार्टीचे जैत निश्चित हे जैत गोयच्या राजकारणाक वेगळी दिशा दितले। आपाच्या उमेदवाराक अटक करून बंदखणीत उडोवपाचे षडयंत्र भाजपा सरकारान तयार केला, आपाचो हो आरोप। फोंड्या सत्ताधारी भाजप, काँग्रेस आणि आम आदमी पार्टीमध्ये चुरस जाले। भाजप आणि काँग्रेस दोनही पक्षांक हरावन आप बाजी मारतली असे मत आपाच्या फुडाऱ्यांनी उक्तायला। आपाचो उमेदवार गितेश नायकाक सोपोवपाचे दोनही पक्षांनी यत्न चलयले। पुलीस केसी घालून खच्चीकरण करपाक लागले, पूण लोकमत आपाचेच वटेन रावतले असो आत्मविश्वास आपान उक्तायला। ऐका, तुम्ही जाणा की जेन्नाच्यान फोंडा बायपोलान आम आदमी पार्टी कॅन्डिडेट घालता जेन्ना अनाउन्स केले तेन्नाच्यान दोनूय BJP आनी काँग्रेस पार्टी चवथाळ्या पयल्या दिसाच्यान आमच्या पार्टी फाटल्यान आनी आमच्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान लागिल्ली आसा। पयलीं तुमी पळयले मिडिया आनी सोशल मिडियाचेर अपप्रचार स्प्रेड करपाचो प्रयत्न केलो की आमी फक्त मतां फोडपाक आयल्या, नाल्यार आमी असली कामां करता, आमी ते करता। ताज्या मागीर तुमी पळयलो की बाब गितेशाक कॉन्टेस्टूच करून दिवचें ना अशें एक षडयंत्र ताणें रचयलें दोगांयनी मेळून, आनी नॉमिनेशनाच्या वेळार ताजें नॉमिनेशनूच भायर उडोवपाचो प्रयत्न केलो। पूण आतां नॉमिनेशन ताजें एक्सेप्ट जालें आनी इतले दीस बरो प्रचार चल्ला आनी लोकांचो प्रतिसाद पळोवन भारतीय जनता पार्टी आनी काँग्रेस पार्टीक दोगांयकूय घाम सुटला। आनी इतलो घाम सुटला की तांणी आतां येदें व्हडलें षडयंत्र केलां की आमच्या कॅन्डिडेटाक एरेस्ट करपाचो। म्हणजे 4 दीस उरल्या कॅम्पेनिंगाक, हे 4 दिसान कितें घडोवंक शकता आमचो कॅन्डिडेट आनी आमची पार्टी हें चिंतून तांकां इतलो घाम सुटला की तांणी ताका एरेस्ट करून तुरुंगान घालून ताका कॅम्पेनूच करूंक दिवपाचें ना अशें षडयंत्र तांणी रचयलां। तुम्ही पळयलें की सोमारा एक नॉन बेलेबल वॉरंट काडलें आमच्या कॅन्डिडेटाच्या अगेन्स्ट एक खंयची तरी ओल्ड केसीन। आतां ह्या केसीन जशें सांगलें आमकां म्हायती मेळ्ळ्या की दॅट अरेस्ट वॉरंट हॅज रीच द फोंडा पुलीस आनी पुलिसांचेर खूब प्रेशर आसा की बाब गितेश नायकाक उखलून आतां विकेंड आसा, कशें तरी भितर घालात आनी कॅम्पेनिंगाचे तितले उरल्या दीस ताका भितर दवरात आनी ताका कॅम्पेनिंग करूंक दिवं नाकात, लोकां पर्यंत पावूंक दिवं नाकात असो तांकां ऑर्डर आयला अशी आमकां म्हायती आयला। हांव विचारूंक सोदतां ही जी केस म्हाका दिसता मिडियान सगळ्यांक खबर आसा, ही एक धाकटीशी केस 2 वर्सां पयलींची। इट इज नॉट अ मर्डर केस, इट इज नॉट अ रेप केस। म्हणजे मर्डर आनी रेपिस्ट एक्चुअली गोंयभर सगळे सुशेगाद भोंवतात, पूण धाकट्याशा केसीन बाब गितेश नायक मर्डर आनी रेपिस्ट आशिल्लो सारको इतलो प्रेशर घालून इतल्या घाईन ताका एरेस्ट करपाची घाई कित्याक करता भारतीय जनता पार्टीची पुलीस? म्हाका दिसता हातून क्लियरली कळटा की दिस इज नथींग बट अ पॉलिटिकल कॉन्स्पिरसी। हाजें टायमींग पळयात, कोर्टान सुद्दां मेच्या 8 तारखेची डेट दिल्या, पूण हांकां इलेक्शन कॅम्पेन 4 दीस उरला ताच्या पयलीं ताका उखलून व्हरपाची घाई आसा। दिस इज नथींग बट अ कंप्लीट, हाजें टायमींग पळयात तुमी, इट इज नथींग बट अ पॉलिटिकल कॉन्स्पिरसी की आम आदमी पार्टीची कॅम्पेन बंद जावची आनी बाब गितेश नायक लोकां पर्यंत पावचो न्ही। जाका ऑलमोस्ट 3 ते 3.5 हजार लोकांचो प्रतिसाद, फोंडेकारांचो प्रतिसाद। हाज्या पयलीं कितलेशे पॉलिटिकल पार्टीच्यो मिटिंग्स जाल्यो, पण म्हाका दिसता त्या मिटिंगांनी असो प्रतिसाद केन्ना मेळूंक ना। सो तो प्रतिसाद पळोवनूय खंय तरी हे म्हाका दिसता हाल्लात, हांची जमीन पांया सकयली हाल्लेली आसा आनी आतां ताज्याच खातीर ही सगळीं जी षडयंत्रां आसा ती करपाक लागलात। हाज्या मुखार ते कदाचित चड करतले, पण आमी लास्टाक परत तांकां हेंच सांगपाक वयता, तुमी कितेंय केलें तरी हे इलेक्शनां आमी पावरफुली लडटले, लास्ट मिनटार लडटले आनी जिखतले, लडटले आनी जिखतले। जे सामान्य मनीस जे आसा हांगा तांकां हे वयर सरपाक दिना म्हणून ते तशेंच करता, जशें म्हाज्या वांगडा करता तशें तुमच्या वांगडा करतले फाल्यां। हें काल म्हाजे जाहीर सभेन सांगलेलें। सो हेजेर तर तुमकां तो निशेध करपाचो आसा जाल्यार आमकां तुमी साथ दियात हें सांगून म्हाका